With the 2027 elections approaching, political activity is intensifying across constituency and KPM has been emerged as a key battleground. The ongoing rivalry between former MLA Babu Kavlekar and current MLA Elton DeCosta has once again came into the spotlight. Supporters and well-wishers of the former MLA addressed the media, alleging that the present representative is merely inaugurating project initiated during the previous tenure. They claim that several works now being showcased were actually planned and executed under Kavlekar's leadership, intensifying a political face-off between the BJP and the Congress in the constituency. आयज प्रेस कॉन्फरन्स बसपा म्हणल्यार काल केपेचो MLA एल्टन डिकोस्टा आनी तेजे वांगडी थोडे कावन्सिलर तांणी एक केपेकारांची दिशाभूल केली. कारण म्हणल्यार जो ब्रिज आसा, ब्रिज वता आमचो केप्यां टू बांद म्हणल्यार पोर्तुगीजा टायमाचो बांद, थंयच्यान डिसिल्टींग लोकांनी जे पिंपळकड्डे वयले लोक आसलेले ते पिंपळकड्ड्या लोकांनी एक रिप्रेजेंटेशन तयार केलें आनी 150 लोकांची सायन मारून श्री चंद्रकांत बाबू कवळेकर तेणी डेप्युटी CM आसलेलो तेजे कडेन हें लेटर दिलें की अशी अशी न्हंय भरले कडेन आसा, आमकां उदकाचो फटको बसता, त्या खातीर ती मातशी न्हंय क्लियर करची, डिसिल्टींग करची आनी आमकां हें करची म्हणून तेणें ताबडतोब अप्रुवल केलें आनी डिपार्टमेंटाक धाडलें आनी ते भशेन परमिशन सगळी मेळ्ळी. डिसिल्टींग करपाक प्रोसेस फकाणें न्हू की हॉटमिक्स करून हाड रस्तो करून हाड इजी, पूण डिसिल्टींग करतना मायनींग डिपार्टमेंट लागता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लागता आनी तेंची NOC जाय पडटा. त्या खातीर हो प्रोसेस मातसो लॉंग गेलो आनी तेन्ना म्हणल्यार बाबू कवळेकर आमचो डेप्युटी CM पडलो आनी एल्टन डिकोस्टा येयलो. तेन्ना 2023 परत लोक बरे जनता दरबार जे आमचे CM जनता दरबारा येयल्लो तेन्ना परत ते लोक थंय गेले आनी लोकांनी परत रिप्रेजेंटेशन CMाक दिलें. मागीर तेणी विचारलें बाबा कित्याक लागून प्रॉब्लम जाला, तेणी सांगलें की फॉरेस्टाची मायनिंगाची NOC जाय पडटा त्या खातीर उरला. तेणें ताबडतोब CMान सायन मारली आनी हेणी रिपोर्ट तयार केलो, कोणी WRD रिपोर्ट तयार केलो आनी एक NOC फॉरेस्टाची मायनिंगाची NOC तेंका दिल्यो. सगळी इन डिटेल आसा, 19 स्टार्ट केल्लो आनी हो प्रोसेस स्टार्ट जालो, टेंडर जालो आनी काम आतां काल तेणी इनॉग्रेशन केलें. इनॉग्रेशन करता कोणाक सांगूं ना, चेअरपर्सनाक सांगूं ना, वार्ड कावन्सिलरांक तेंकां कांयच सांगूं ना आनी आमकां खबर ना. म्हणटकच सांगता आसतना MLAन कितें म्हणलें, पयलींचो जो MLA आसलेलो तेणी कांयच करूं ना. आयज म्हाजी वार्डाक 7 कोटीची कामां CMान डॉ प्रमोद सावंतान आनी बाबू कवळेकराक पास करून हाडल्या. तेंचे ऑलरेडी टेंडर जाले आनी वर्क ऑर्डर मेळ्ळी. ती वर्क ऑर्डर बसून कोणाक सांगून हितू घालपा लायता, खंय विजिलन्साक घालपा लायली. मागीर ते ऑफिसर भितात हे पसून काम तो हाडोवपाचें काम करता केले कडेन आसा आनी वयता थंय श्रेय घेता. ज्या जाग्यार आमी जे हायमास घालपाक सोदतात त्या जाग्यार हो कोणाक तरी ONGC धरतात, त्याच जाग्यार हायमास घालतात. ते हांव डिटेल वचून सांगूंक शकता. पूण ही दिशाभूल हे केपेच्या आमदारान ही दिशाभूल केपेकाराक हितू घुसपावपा जायना आनी पिछां काडपाक जाता. आनी आमी केपेकार, आमी आतां 20 वर्सां आमी केपेकाराची लोकांची आमकां निवडून हाडल्या, आमी सेवा करतात, आमी सेवा करपा खातीर हाडले कडेन आसात. आनी अशी हो पयर काल 4 वर्सां जाली हो लोकांची दिशाभूल करता. हे गोंयकाराक आनी केपेकाराचो हो अपमान जाले कडेन आसा. म्हणटकच असली फटिंगपणां उलोवप ना. इन पेपर घेवन येवपाक जाय, पेपर घेवन येवपाक जाय. आनी बाळ्ळी जो रोड केल्लो ते आपल्या प्रायोरिटी लायली आनी आपणे केलो म्हण दाखयलो, पूण ताका उत्तर दिवंक ना. ही पयलींचो बाळ्ळीचो तो केपें बाळ्ळी रोड आसा पळय तो पयलींची प्रायोरिटी बाबू कवळेकर आसली, डेप्युटी CMाची बाबू कवळेकराची. मागीर कितें आसता, MLA जालो म्हणटकच एक तेगेली प्रायोरिटी एक घेवची पडटा. ती एक घेवन येयलो, पयलीं घेवन येवं ना. पूण तितून भितर कांयच ना, काम ती करपाक जाय. पूण केपेकाराक बंडल मारपाक जायना आनी पयलीं आमदाराचेर, पयलीं डेप्युटी CMाचेर तुमी तेजेर कांय उलोवपाक जायना. कित्याक रॉंग कित्याक आतां तूं जाले कडेन फक्त ते काडटा तेजेर उलोवप, काडप तेजेर. तूं डेव्हलपमेंट कर, तुका आमी सपोर्ट करता, तूं डेव्हलपमेंट कर, डेव्हलपमेंट हो दाखोवपाक जाय.